उपेन आयज 40 दीस जाता तुमी हांगासर बसलेले आहात आनी तुमचो अजून पासून तो डिमांड हें जावंक ना तर कितें म्हणपाचें आतां? पळय आयज आमगे 40 दीस जाले कडेन आसा प्रोटेस्टाचो. पळोवया गव्हर्मेंट आमकां कितले पर्यंत आनी हें करत कितले पिरियड आमकां वेटींग दवरता. आमी सामकें आशेन आसा की आमकां बाबा हो गव्हर्मेंट काल सगळ्यांक मेवळ्ळे, दामू नायका मेळ्ळे, सीएमाक मेवळे कडेन आसा. सो तेणी कशें सांगलेलें की बेगीच्या बेगीन गुडी पाडव्या पूण एटलिस्ट आमी हें करता म्हणून. पूण आतां गुडी पाडवा जावन गेलो. आतां पळयता कशें कितें हें म्हाका दिसता खूब आशा आसा की हे 2 दिसां भितर तर कितें तरी आमकां गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटलें आनी स्क्रॅप लेटर आमकां मेळटलें म्हणून. तर आमी पयलें चिंबलान 44 डेज तांकां बसचे पडले. तेंचो रिकॉर्ड मोडपाचें कितें तरी आहा सरकाराचें. एक्चुली कशें आसा तेंचो रिकॉर्ड आमकांय मोडपा नाका कित्याक जातलें बेगीन जालेलें जाल्यार आमच्या गव्हर्मेंटाक तें आमी क्रेडीट दिवपाक सोदताले कळ्ळें तुका. सो जातलें बेगीन मेवळ्यार बरें जातलें. कित्याक नाल्यार मुखार मागीर कशें आसा नाल्यार आनी तेजो डिफरंट वे वचोंक पडटलें. म्हणजे समज तर तुमकां कितें गूड न्यूज मेळना जाल्यार मागीर तुमची आनीक दुसरी हें आसता. हय, गूड न्यूज समज आमकां मेळना आमकां जे स्क्रॅप लेटर आमचें हें करता तेका लागून आमी आयज 40 दीस सुमार हांगा बसले कडेन आसा. सपोज मेळना जाल्यार कशें आसा मागीर आनी खंयचे दुसरे वाटच्यान आमकां तेजेर विचार करून दवरपा पडटलो आनी तो विचार जो करतलो तो मातसो हें आसतलो डिफरंट आसतलो आनी मातसो तीव्र आसतलो अशें जाल्यार आमकां दिसता.